माशे टू काणकोण हो 4 लेन हायवे नंबर 66 आनी हो जाल्यार जवळ जवळ 5 वर्सां जालीं। जेन्ना हो हायवे जालो तेन्ना ह्या हायवेच्या मदीं झाडां घालप उरतात आनी ही झाडां रोवपाचें काम 5 वर्सां पयलीं जावपा आशिल्लें, पूण तें जालेंच ना। आनी आतां पावस सोंपता गेल्ल्या 15 दिसां ही झाड रोवपाक सुरवात केली आनी ही झाडां कितली व्हडली सायज हाडून रोयली तुमी पळोवपाक शकतात। आनी ही झाडां रोयली आनी पळय ही रोखडीच बँड जावपाक लागली आनी आतां ह्या झाडांक लागून एक्सिडेंट जावपाची संभावना चड आसा। खरें म्हणटा जाल्यार ही झाडां ल्हान रोवप आनी ती ल्हान जाली की ऑटोमॅटीक व्हडली येतात, पूण हांगच्यान मुखाल्ल्यान पळय गाडी येता पळय मुद्दम, ह्या गाडयांक दिसपाचें ना आनी हांगा एक्सिडेंट जावपाक शकता। पूण आमची ऑथॉरिटी खंय न्हिदल्या काय खबर ना, काय हाजें बील पास जालें ना, ती झाडां रोयलें बील पास जालें ना, ताका लागून हें झाड अशें सोडून गेली रोवपाक लागल्या काय कितें आमकां खबर ना। आतां ह्या 10 ते 15 दिसां ही झाडां रोयल्यांत आनी झाडां रोयतना झाडां म्हणटा ती ल्हान रोवप आनी डीप फोंड काडून रोवप, पूण ही वयल्यावर झाडां केदी व्हडली हाडून रोयल्यात पळयात। आनी ही झाडां रोयिल्ली आतां वाऱ्यान बँड जालां, वयल्यावर आशिल्ल्यान बँड जालां आनी हाका लागून मोठो एक्सिडेंट जावपाक शकता। हे रोयतना हांगा कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो, PWDची ऑथॉरिटी आशिल्ली, पूण हांणी लक्ष घालना काय कितें, काय तांच्या लक्षान वचना काय कितें म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात। जेन्ना हांगा हजारांनी पगार दिवन सुपरवायझर उरता तेन्ना ताचें लक्ष उरना। आतां हो जो झाड रोयिल्लें हें झाड पळय कशें बँड जालां आनी हांगा जर मुखार गोरवां किंवा कोणी मनीस उरत आनी फाटल्याच्यान जेन्ना गाडी येतली तेन्ना हाका कांय दिसचें ना आनी हांगा मेजर एक्शन जावपाक शकता। जर हांगा सुपरवायझर आशिल्लो जाल्यार तागेच्या हे लक्षान कशें गेलें म्हूण लोक प्रश्न करतात। खरें म्हणटा जाल्यार ह्या सुपरवायझरान ट्रेनिंग दिवपाक जाय काय कितें म्हूण इतलोच गंभीर लोक प्रश्न करतात। त्याच बरोबर ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान बी व्हडली झाडां रोवपाचें कारण कितें? खरें म्हणटा जाल्यार झाडां ल्हान रोवप आनी ती मागीर व्हडली जावपाक जाय। ही व्हडली झाडां रोयिल्ल्यान हांची मुळां भितर गेली ना आनी तांणी व्हडलोसो फोंड काडनाशिल्ल्या कारणान हें आतां वाऱ्याचेर बँड जावंक लागल्यात आनी जर पळय ही अशीच उरत जाल्यार हांगा एक्सिडेंट जावन कोणी मरपाक शकता। ताका लागून जाता तितले बेगीन कॉन्सर्न ऑथॉरिटीन हांगा लक्ष घालचें आनी हाची चवकशी करची अशें लोक मागतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।